तुझो मोग म्हाका दाखय देवा, तुजेर म्हजो बोरवासो आसा. दुनिया म्हज्या देवा, तुवें म्हाका सोडयलोय, म्हज्या दुस्मानांक तुवें म्हजेर खोशी जावंक दिलें नाय. दुनिया म्हज्या देवा, उलो मारता तुका, म्हजीं पातकां बोगोस सोडवून म्हाका पावय. तुजो मोग म्हाका दाखय देवा, तुजेर म्हजो बोरवासो आसा. मोगाल भाव भयणीनो, आयज म्हज्या जल्माचो दीस जावन आसा. देवान म्हाका 70 वर्सां दिलीं देखून हांव काल सांतान देवाक आर्गां दितां. म्हजे पासत अदीक करून म्हजे बरे भलायके खातीर ह्या मिसान खेरीत भाशेन मागणें करात. तेच परी आमी मागुया फेर्नांडीस फॅमिलीच्या आत्म्या पासत, तेच परी आना फ्लोरिंदा कोसेसांव रॉड्रिग्स हांच्या आत्म्या पासत, कॅथरीन पटेल हिचे बरे भलायके खातीर आर्गां दिवया पवित्र खुर्साक, कित्याक आमकां पवित्र खुर्सा वरवीं जायतीं देणी आमकां मेळ्ळ्यान. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया. काल संदान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकूत कोर, सोम्यांक काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांक काकूत कोर, सोम्यांक काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सोड पदवेदार देवा, उजवाडाच्या बापा, तुजे मोहिमेचो पडसोळ आमच्या काळजांनी उदेसो कोर आनी रातचो सगलो काळोख पयस करून तुज्या एकल्याच पुताच्या येण्या वरवीं आमी उजवाडाचीं भुरगीं म्हूण दिसती पडोशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचो. उज्या सारको एलिच्या प्रवादी उठलो, आकट्या सारकीं ताचीं उतरां. ताणेंच तांकां बूक हाडली आनी क्रोधान तांचो भस्म केलो. देवाच्या नांवान ताणें स्वर्ग बंद दवरलो, तशेंच 3 फावटी वयर थावन उजो देंवयलो. एलिच्या, तुज्या विस्मितांनी तूं कितलो मोहिमेवून तुजे भाशेन आनी कोणाच्यान बोडाय दाखोवंक जायत. उज्याच्या घोड्यांच्या गाडयेन, उज्याच्या भोंवरान तुका वयर व्हेलो. देवाची शिरोण पडचे आदींच ती पालोवच्याक
आपल्या भुरग्यां वाटेन आवय बापायची कालसां ओडून व्हरच्याक आनी जॅकोबाची कुळां नव्यान स्थापच्याक तुका नेमलोल्या काळार तयार केलोलो म्हूण बरयलेलें आसलें. तुका देखला आनी तुजी इश्टागोत चोरून मरून गेल्यान ती सगळीं सुबागी. देवाचें उतर हें, जाबाब तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. आनी एक पावट, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायेलाचो गवंडी, तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ फांकय, तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. जाबाब तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागतां, आमचेशी परतून ये. स्वर्गांत नदर मार, हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. जाबाब तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात आनी आखे मनशाकुल देवाचें तारण पळयतले. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माथे बापोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोंगरावेले देंवून येता आसतना शिसांनी जेजू कडेन विचारलें, एलिजा पयलो येवंक जाय अशें धर्मशास्त्री कित्याक म्हणटात? ताणें जाप दिली, एलिजा येतलो खरो आनी सगळें थाऱ्यार घालतलो, पूण एलिजा आयलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. आनी तांणी ताका वळखलो ना आनी आपणाक जाय तशें ताका केलें. तेच परी मनशाच्या पुतानूय तांच्या हातांतलें सोंसचें आसा. तेन्ना स्नानदातार जुवा विशीं तो उलयतालो म्हूण शीस समजलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, सिराकाच्या पुस्तकान आयज आमी हीं उतरां वाचता. आपल्या भुरग्यां वाटेन आवय बापायचीं कालसां ओडून व्हरच्याक. एकाच उतरान देवाक जाय फामिलीन एकवट आसलो. आवय बापूय आनी भुरगीं सांगाता आसलीं. आमचीं कालसां एकामेका सोबें ओडून मोगान ओडून गेली. म्हणजे आमचे फामिलीन मोग आसा, एकामेकाची पर्वा आसा. अशें जावंक जाय आमच्यो फामिली. आनी फामिलीन एकवट आसच्याक सदांच आमी देवा लागीं कृपा मागूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता आनी वाचता की जेजू सांगता, एलिजा आयलो आनी तांणी ताका वळखलो ना. आपणाक जाय तशें तांणी केलें ताका. आनी शीस जाणोत जेजू म्हणटा, स्नानदातार जुवांवा विशीं जेजू उलयता. जुवांव बावतिस्ताक जायते कोश्ट आसले. शेकी ताची गोमटी कातरली, ताका जिवेशी मारलो. तेच परी जेजू म्हणटा, मनशाच्या पुतान म्हणजे आपणें तांच्या हातांतलें सोंसचें आसा. देवाच्या मुणयाराक लोक मानून घेना, कोश्ट दितात. जायते फावटी जेजूच्या नांवान आमी आसोंक जाल्यार, जेजूची तत्वां आमी आपणायता जाल्यार जेजू सांगला तें
ते वाटेन वेतांव जाल्यार खरेंच आमकांय कोश्ट आसतले. त्या कोश्टान जेजूक विस्वाशी रावूंक, सदांच विस्वाशी रावूंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेठयता ऋतुमिंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठयता दाखवालेंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपतवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पितांव. तुजे अगणीत पदवेन सडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. या आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सतताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोल मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवसन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. Povit, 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 dalbaranzo sorves por tu, sorgani संसार, borla tuja वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून येणेरी पवित्र खोर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ
तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्ताचो घोट परगटुया, जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तर आयलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंडुता आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुटबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवायशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे
मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. तूंच म्हाका साय, तूंच म्हाका साय, जेजू तूंच म्हाका साय. तूंच म्हजो राय, तूंच म्हजो राय, जेजू तूंच म्हजो राय. तूं बो पवीत, तूं बो विचीत, एकलोच पूत देवाचो. तूं सोडवणदार, तूं बोध वेदार, रोचनार तूं सर्वांचो. सोडपोदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रोचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद करून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर मीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कणवाळे बापा, तुज्या दिव्या जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
हाडटा. तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय. म्हज्या ओतम्या ताची स्तुती कर. सर्वेस्परा कितलो बरो तूं. दोबाच्यान मोहिमेन नेसलोलो. उजवाडाच्या बोडनान गुटलायलोलो. ताच्या हुकुमान सोमदिरांनी घोशघोशीत देंवतात चोरी. दोंगरा मोदें त्योबावत मावतात. सगल्या जानवरांक उदक दितात. तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.